The forest park of Junaswada Mandre lies in neglect with no cleanliness drive being carried out. Visitors complain of overgrown grass, lack of recreational facilities, and overall poor upkeep of the area. मांद्रे जुनशेर हांगासर जे फॉरेस्ट गार्डन आसा, फॉरेस्ट पार्क म्हणून नावारूपास आसा, त्या गार्डनाकडे आयले आमी आणि ह्या गार्डनान जर पळयले जाल्यार आमचे फॉरेस्ट जे डिपार्टमेंट आसा ताचे लक्ष आसा काय ना हाचो एक प्रश्न तयार जाता। हांगा गार्डन म्हळ्यार रान तयार जाल्ले, व्हडा प्रमाणात चार निर्माण जाल्ली आसा, ताची स्वच्छता मोहीमय राबोवंक ना आणि ती कित्याक राबयना हाचो एक प्रश्न आसा। कांय जे हंगामी स्वरूपाचे कामगार आसात, जे कर्मचारी आसात, तांकां वेळेर पगारय मेळना, काय म्हयन्याचे पगार मेळनासले अशे फाटल्या कितल्या म्हयन्यासान कागाळी आशिल्ले। मंत्र्याकडे काही नागरिकांनी उलोवणी केली, सरपंचांनी उलोवणी केली, पूण मंत्र्यांनी ताची आयज मेरेन दखल घेतलेली ना। पूण ह्या गार्डनाकडे जे पर्यटक येतात, पूण थळावे जे नागरिक असतात, ल्हान ल्हान भुरगीं असतात, ती खेळपाक येतात, खेळपाची साधना हांगासर खंय आसा? तत्कालीन मुखेलमंत्री प्राचार्य लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांच्या सुपीक डोक्यांतल्यान हे गार्डन तयार जाल्ले आणि तांणी हे गार्डन जे आमचे पर्यटक येतात किंवा थळावे नागरिक येतले तांकां एक बऱ्यापैकी आराम करपाचे, मनोरंजन करपा खातीर साधना तयार केल्ली, पूण ताच्या उपरांत कोणीच हांगासर लक्ष दिले ना। निदान आता तरी आमचे वन खात्याचे मंत्री विश्वजीत राणे हांणी हाचेर लक्ष दिवन हे गार्डन आणि जी अस्वच्छता हांगासर दिसून येतात, सगळीकडे चार साठवलेली दिसता, पाण्याचे कारंजे आसा, तातूंत कितें तरी वेगळेच पाणी दिसता, हाचेर बेगोबेग उपाय योजना करून हे गार्डन बऱ्यापैकी तयार करचे अशी ह्या माध्यमांतल्यान